गोय मुक्ती दिसा निमतान गोय सरकाराच्या वेगवेगळ्या मंत्र्यांनी आणि आमदारांनी वेगवेगळ्या वाठारांनी ध्वजारोहण केले आणि समेस्तांक गोय मुक्ती दिसांच्यो परबी दिल्यो. येरादारी मंत्री माविन गुदिनोन चिखले ध्वजारोहण केले आणि मुक्ती दिसाच्यो परबी दिल्यो. गोयांत फाटल्या 61 वर्सांत खूब उदरगत केल्या आणि समेस्त गोयकारांक हाचो अभिमान आसपाक जाय अशें माविनान सांगले. पर्यटन मंत्री रोहन खवटेन म्हापशेच्या उपजिल्हो अधिकारी तशेंच समाज कल्याण मंत्री सुभाष फळदेसायान सांग्याच्या उपजिल्हो अधिकारी कार्यालया मुखार ध्वजारोहण करून समेस्तांक मुक्ती दिसांच्यो परबी दिल्यो. जाल्यार नुस्तेमारी खात्याचो मंत्री निळकंठ हरणकारान पेडण्या वाठारांत तिरंगो उबयलो आनी समेस्तांक गोंय मुक्ती दिसांच्यो परबी दिल्यो. कला आनी सांस्कृतीक गोविंद गावडेन केपेच्या बोरीमळ स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्सांत तिरंगो उबयलो आनी परबी दिल्यो. तशेंच फलोत्पादन महामंडळाचो अध्यक्ष आनी मयेचे आमदार प्रेमेंद्र शेटान दिवचले ध्वजारोहण केलें आनी मुक्ती दिसाच्यो परबी दिल्यो. गोंय आनी देश स्वातंत्र्य करपाक जीव वगडायल्ल्यान आनी हयात आशिल्ल्या दर एका स्वातंत्र्य सैनिकाचें दर एकल्यान स्मरण करपाक जाय अशें मत ह्या सगळ्या फुडाऱ्यांनी उक्तायलें.